So तुम्ही खोरो सगळ्या काळजान इसमोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता काळीज म्हजें तुका दिता. मार्कूचें शुभ वर्तमान. आनी जेरुजाल्याक थावन देंवून आयलेले धर्मशास्त्री अशें म्हणटाले. ताचेर बेलझुबूल बसला आनी देंवचाराच्या पोरदाना उदेशी तो देंवचार काडटा. तांकां एकठांय आपोवन वेपाऱ्यांनी तांकां सांगूंक लागलो, सैतान कसो सैतानाक भायर घालतलो. एक राज आपणाचेर आड फांटलें जाल्यार तें राज उबें उरो नजो, आनी एक घर आपणाचेर आड फांटलें जाल्यार तें घर उबें उरो नजो. तशें तर सैतान आपणाचेरूच झूज करूंक उठलो आनी फांटलो जाल्यार तांच्यान उबो रावूं नजो. तांचो शेवट पावलो. कोणाच्यान एका बोलिश्ट मनशाच्या घरांत भितर रिगून त्या बोलिश्टाक आदी पयलो बांदल्या शिवाय ताचो माल लुटूंक जायना. ताका बांदतोच की तें घर लुटूं येत. सगळीं पातकां मनशाच्या पुताक भोगसतलीं आनी ज्यो देवनिंदा ते करीत त्यो, पूण पवित्र आत्म्याचेर देवनिंदा करीत ताका केदींच भोगसणें मेळचें ना. तो सासणाक उरता तसल्या पातकाचो गुन्यांवकारी म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां. मेलो आत्मो ताचेर बसला अशें तांणी म्हणलेलें देखून हें ताणें सांगलें. देवाचें उतर हें.